जनता पार्टीचा जो आमचो स्वप्नील शिल्लकार आहा ताणें जें वक्तव्य केलां आमचे भारतीय जनता पार्टीचेर तेणें आमकां ब्रोकर म्हटलेले आसात. कारण आमकां दिसता होच पयली ब्रोकर आसात. आनी हांव एक सांगूंक सोदतां की आयज जो एक पोस्ट व्हायरल जाला आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या हेजे वयल्यान तो आमी करूना हो तेणेनूच केला आसतलो अशें म्हाका दिसता. कारण तो आमकां आमचे पार्टेक अशा भारतीय जनता पार्टीचे समान गोव्यान सुद्धा तमाम कार्यकर्ते आसा जेंच्यांनी घाम कश्ट करून आयज ही पार्टी उबी केल्ली आसा. आनी अशा पार्टीचेर ऐरो गैरो कोण तरी येता आनी आरोप करता. हे भारतीय जनता पार्टीचो जो स्वाभिमानी कार्यकर्तो आसा हो कशेंच खपोवन शेल्लेकार आसा, तूं एक्टिविस्ट आहा, तूं एन एक्टिविस्ट जावपा जाय. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, तूं एक्टिविस्ट, तुजें काम तुवें करपा जाय. आमी आमचो दोतोर, आमचो अभिमान, आमकां दोतोराक कितें म्हटलेलें आमकां हट जाता. म्हणून तुका परत सांगता, दोतोराचेर उलयता आसतना, दोतोराचेर फॅमिलीचेर स्टेटमेंट करता आसतना जिबलेक तुज्या हाडनात ते सांबाळून उलय. एकदां दोनदां सहन करतले, परत सहन करपाचें ना. दुसरें, तूं परत स्टेटमेंट करता, कोणी तरी वॉट्सॅपाचेर घातला तो आनी सांगता की कार्यकर्ते कितले आसा, तुमी निर्लज कार्यकर्ते असले येतले. आमकां आमच्या दोतोराचेर अभिमान आसा. आयज तुजो उलयला, आमी फक्त इतलेच जाण येयल्या कार्यकर्ते. तुका जर दिसता आनी तूं जर परत स्टेटमेंट करता जाल्यार आसा थंय आमी सगळे येतले. एक्टिविस्ट स्वताक म्हणटा, पण हेच्या हितून थोडे सुद्धा गुण एक्टिविस्टाचे ना. हो खंय तरी सुरसुरी पेटोवपाचेंच काम करता, खंय तरी लोकांक भडकोवपाचेंच काम करता अशें म्हाका तेज्या स्टेटमेंटा वरसून दिसता. तितून खंयच दोतोरान तांकां पयशे घेया आनी फाटीं सरा किंवा तुमचो आंदोलन आसा तें बंद करा अशें कशाच प्रकारचें वक्तव्य करूंक नासलें. फक्त सांगलेलें की तुमी कायदेशीर जे कितें आसात ते तुमचे कंप्लेन लॉन्च करा आनी तेचेर आमी बेगींतल्या बेगीन कितें आसा तो निर्णय घेता. तुमची वाट जी बंद जाल्ली आसा ती वाट तुमकां मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करता आनी मागीर तुमी तुमची जमीन घ्या आनी कितें करपाचें आसा तें करा. आनी त्या प्रोजेक्टा बद्दल कितें आसा तें कायदेशीर तुमी तुमचें कितें आसा तें सबमीट करा आनी त्या प्रमाणे तेजो विचार करून सगळें जातलें. शेर्लेकारान जो व्हिडिओ काडला तातूंत तांणी म्हटलें की दोतोरान सेटींग केलें, तांकां पयशे घेवन फाटीं सरा किंवा तुमचें आंदोलन बंद करा आनी कितें अशी खुबशीं वक्तव्यां केली. तर ते सगळे धादांत चुकीचे आणि खोटी गोष्ट आसा. सगळ्यांक दुखलेले आसा. पयल्यान पयलीं तेणी आमच्या लाडक्या मुख्यमंत्री जे सगळ्यांनी आतां सांगलेले आसा, जो लोकां खातीर काम करता, गोंया खातीर काम करता आणि देशा खातीर काम करता, अशा व्यक्तिमत्व असलेले आमचे लाडके आणि सगळ्यांक खातीर काम करपी आमचा मुख्यमंत्री आसा. त्या मुख्यमंत्र्याचेर उलयता तो तेंच्या फॅमिलीचेर वैयक्तीक सुद्दां गेल्लो आसा. परत ते जातीचेरूय गेल्लो आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून संयम पाळून आमी रावल्ले आसा आनी आमकां PIचेर आमकां विश्वास आसा की तो ताबडतोब ताका आतां अरेस्ट करतलो आनी आमकां न्याय दितलो. The voice for Goy.